from us all. Mary's splendid body new, we embrace the book, the call. You are making all things new. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv and Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Chivaram Kam, Konan Keujantli, Borsulkar Sokleotmyang, Bokurun Chod Gorosaslolia. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माये पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konan Keujantli, Borsulkar Sokleotmyang, Pulkul Chod Gorosaslolia. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sodaiv to Put Jesu.
भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस नमदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुतीचे माये तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो
आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळ्ळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the ground, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचता आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान, ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatae sao, stremade tu sudaiv, tzuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, vor ujantli, sorgar vor suglia sorgar atmyan, suglia o kurun atmyan, chod odi guras kurun aslalya. chod guras aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझ tunski amche jivit, amrut ani borvaso, आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळ्ळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सगळ्यार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, kupen bulele, surves pochatayan saus, tramade tu sudayun, sudayu tu puj Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suple sorkar atmyan, suple o kurun atmyan, chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझगे tunske आमचे amchen जीवित jivit, अमृत amrut ani आणि borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळका तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल Let's sing to the Lord as we
पिताचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक सगल्या ओ करून आत्म्यांक चोड ओ गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen-berele, surves portatai saus, chamade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Poitrotmiang. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram konantlia konantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor supliatmiang, sorkar o kurun chod supliatmiang, gurat kurun chod aslalya. gurat aslalya. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके tunske आमचे amchen jibit, amrut ani borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळका तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. Brightest, bravest,
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरे वेळार कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा Bapak आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोस आमकां चिपातकां निवारम कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पदकां आमची पदकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक सगल्या भोव करून आत्म्याक चोड भोव गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कुपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen serves pocetayan sa sramade tu sudai unsudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kain panantlia nivaram kain panantlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso. Ami परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळले आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
Jesus, give us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows will stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin bolore Rani tu sorga samsarachi Sodata chambokan lastoli Sanuna kai mai mokachi Paumai बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे
आमच्या बापा सुरकेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Mama आमेन Bapa Kani Puta Kani Poitratmyan आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन O म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv and Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Mugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konatya Ujantli, Bor Sorkar Sokle Otmyang, Bokurun Chod Goro Zaslolya. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Mugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konatya Ujantli, Bor Sorkar Sokle Otmyang, Bokurun Chod Goro Zaslolya. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Maria, Serves po Chatayan Saus, Ramade tu Sodaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Poetrot Miang, आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Moja Mogacha Jesu, Gosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Ujantli, Wotsokar Sokleot Miang, Sokleot Okurun Miang, Chod Goros Okurun Chod Aslolia. Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40 आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinoti Kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Poetrot Miang, आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Ujantli, Wotsokar Wotsokar Sokleot Miang, Sokleot Okurun Miang, Chod Okurun Goros Chod Aslolia. Goros Aslolia. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jivit, Amrut ani Borwaso, Ami Podeshi Evici Balkan, Tuka Ulo Matta,
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. Let's sing to the Lord as we
Tumuri mai tishkalapchir somistu shapodyachir. Tumuri mai tishkalapchir somistu shapodyachir. Rakam katu pawan katu soramchi guchi bignan. Rakam katu pawan katu soramchi guchi bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi obar donodor amchir kaklutichi doya mai Aisab somesta chi
Uparto nodo amci kakludici Doyan mai Aiksap somesta ci Be porva kurina Kayam chama nyachi Doya mai Aiksap somestanci Me porva kurina Kayam chama nyachi बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैद्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या वर सरकार आत्म्यांक सगळ्या ओ करून आत्म्यांक, चड ओ गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवच पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या ओ करून आत्म्यांक, चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikam lutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, sodansa chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या No man Maria वेळार. Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba kani puta kani poitratmyang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या No वेळार. man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man आमेन. Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. Baba kani puta kani poitratmyang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. No आमेन. man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No आमेन. man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No आमेन. man Maria Kupendra lei serves porcetai sau stramade tu sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या.
चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमकां आमची आमची पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक, सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, स्त्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान बरे कुपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मेन. बरे कुपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान बरे कुपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान बरे कुपेन बरे सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळले आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come.
마이카 누딘게 볼레레 라니투 설가 성사라지 소단사 참복한 라스토리 사누나 가이마이 모카치 through life alone, since we are most like by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. 마이카 누딘게 볼레레 라니투 설가 성사라지 소단사 참복한 라스토리 사누나 가이마이 모카치 Apace, Potace ani Poetratmece navin, Sotmantan devak, Sorpodedar bapak, Sorgani pृथ्वीच्या रुसणाराक, आणि जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयतायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi să put Jezu. भगवंत हिमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi să put Jezu. भगवंत हिमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या No man mă वेळार. recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi să put Jezu. भगवंत हिमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. bapa kani puta kani puitrat myang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5. दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या No वेळार. man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man आमेन. mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. bapa kani puta kani puitrat myang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. No आमेन. man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No आमेन. man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No आमेन. man mă recupent lei servesc orice taie sau stramă de tu să dăi put Jezu. भगवंत हिमरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेचू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या.
चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पदकां, आमची पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक, सगळ्या ओ करून आत्म्यांक, चड ओ गरज करून आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुर्वेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसुदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, Kupenbirele, Survespo Jatayan Sao, Stramade to Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbirele, Survespo Jatayan Sao, Stramade to Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbirele, Survespo Jatayan Sao, Stramade to Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatka, Kam Chipatka, Nivaram Kam Konantlia Nivaram Kam Konantlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Okurun Chod Odi Gurat Kurun Aslalya. Chod Gurat Aslalya. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. Tu mori mai discalamcir, somis tuja porgiacir. Tu mori mai discalamcir, somis tuja porgiacir. Rakam katu, pawam katu, soramci guci bignan. Rakam katu, pawam katu, soramci guci bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother
conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodor amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi I love my magum mozutushi ubartonodon amchir kaklutichi doyat mai Aisap somesta chi me
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू.
Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad Naman me. Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. Naman Maria, Kupen Maria, Service Pochatayan South, Sramadet Sudayun, Sudayu Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapyakati vinodikor atani amcha mannacha vlad me. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक Adi atani sada sadakal amen. O moja mogaचे O moja Jesu, mogaचे bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panatlia kaim ujantli, panatlia ujantli, vor sorgar vor suglia sorgar atmyan, suglia o kurun atmyan, chod odi gora kurun zaslolia. chod gora zaslolia. Noman ranie, Kakutice kaklutce mai, mae, Tunskie amce जीवित, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावंक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. Let's sing to the Lord as we
the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathing on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathing on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Magum mozutushi Obar donodon amchir kaklutichi Doya mai aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi Doya mai aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi I love my Mago mozo tushi Ubarto nodo amchi kaklutichi Doyat mai Aisap somesta chi me porvako winakayam jamak nyachi Doya mai
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा आमचे बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ आमेन म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman मेन. Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatain's house, Namade to Sudev, Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O म्हज्या मोगाचे O म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार काणपणांतल्या आमकां उज्यांतली, काणपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड उदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळीचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी परवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone.
since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin bolore, rani tu sorga samsarachi, sodan chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, Palmai, you're my, Geyamka, Tusha, Gopan, Palmai, you're my, Geyamka, Tusha, Gopan. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चोडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयत्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे
आमच्या बाप्पा सुरकेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातखां आमकां. निवार आमकां कोणांतल्या कोणाच्या उज्यांतली उज्यांतली. वर सरकार सगळ्या सगळ्या आत्म्याक बोगून अदीक चड करून गरज चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv and Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Chivaram Kam, Konan Ujantli, Wor Sorkar Sokleot Myang, Bokurun Chod Gurot Aslolya. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipat Khan, Nivaram Kam, Konantlia Ujantli, Wor Sorkar Sokleot Myang, Bokurun Chod Gurot Aslolya. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Brale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramade to Sodaiv, Sudaiv Chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti bre devachi mai ampapyakati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Puit Rotmiang, आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. moja mogacha O moja Jesu, mogacha Ugosam Jesu, Kam Ugosam Cipatka, Kam Cipatka, Nivaram Kan Nivaram Panatlia Kan Ujantli, Panatlia Ujantli, Worsokar Sokleot Worsokar Miang, Sokleot Okurun Miang, Chod Goros Okurun Chod Aslolia. Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती bre देवाची माई अपाप्याकती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Puit Rotmiang, आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha Ugosam Jesu, Kam Ugosam Kam Cipatka, Cipatka, Nivaram Kan Nivaram Panatlia Kan Panatlia Ujantli, Ujantli, Worsokar Sokleot Worsokar Miang, Sokleot Okurun Miang, Chod Okurun Goros Chod Aslolia. Goros Aslolia. Naman Ranie, Kakutici Kaklutci Mae, Tunski amchen jibit, Amrut ani Borwaso, Ami Podeshi evici Balkan, Tuka Ulo Matta,
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाडले आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika kludin gibolore, rani tu sorka samsarachi, sodansa chambokan lastoli, saluna kai mai mokachi. Oh my, you're my, kayam ka tusha, gopan, pamai, you're my, kayam ka
Jesus, give us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows it's stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika Kluthin Bolore Rani tu Sorga Samsarachi Sodansa Chambokan Lastoli Saluna Kaimai Mokachi बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयत्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे
आमच्या बापा सुरगेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार Mama आमेन Bapa Kani Puta Kani Poitratmyan. आदी आता आनी सदां काल आमेन O म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन Roman Mare Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade to Sodaiv and Sodaiv to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खाती विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माया पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात मात्येव 27:28 ते 29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा नोमान तुका आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माये आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या चड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा आमचे बाप्पा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू
Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad Mo'y me. Mama kani puta kani puitrot miyang. Adi ata ani sada sadangkal. O Amen. mocha moga Jesu, ugosam kam cipat ka, nivaram kan panatlia ujantli, Warsokar sokleot mia, Okurun chod zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad Naman me. Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Naman Maria Kupenbele Service Pojatayan South Namadat Sudev Sudev Suput Jesu. Bagyon timbre devachi mai ampapyang kati vinuti kor atanem chaman cha vlad me. Mo'y Mama kani puta kani puitrot miyang. Adi ata ani sada sadangkal. Amen. O moja moga O moja moga Jesu, ugosam kam cipat ka, nivaram kam panatlia ujantli, Warsokar sokleot mia, Okurun chod zaslolia. Naman raniye, kaklutse mae, tunski amchen jibit, amrut ani borwaso,
आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाडले आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine. Breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God.
Lord, amcir kaklutici. Doia mai aisap somesta ci me porvato winakayan jamak niaci. Doia mai aisap somesta ci me porvato winakayan jamak niaci. I love my mago mozo tuji ubartonado amcir kaklutici. Doiat mai aisap somesta ci me porvato winakayam jamak niaci. Doiat mai aisap somesta ci me porvato winakayam jamak niaci. Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सोतमानता देवाक
सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयत्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले
आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां उगोस आमकां आमची आमची पदकां पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यान सगल्या हो करून आत्म्यान, चोड हो गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तू सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जट आहे, सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulele, Survespo Chatayan Saus, Tamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogacha मोज्या Jesu, मोगाच्या bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panantlia panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor sugli sorkar atmyan, sugli o kurun atmyan, chod odi gurat kurun chod aslalya. gurat aslalya. Naman raniye, Kakutici kaklutci maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल Let's sing to the Lord as we
amci somistu siapurgianci rakam katu pawam katu soramci guci bignan rakam katu pawam katu soramci guci bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi Obar donodon amchir kaklutichi Doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi Doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi
doyan mai aksam somesta chi be porva purina kayam chama nyachi doyan mai aksam somesta chi me porva purina kayam chama nyachi. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैद्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, आमेन. कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पात खा निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य येसू. भगवंती बरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पात खा निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माये पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माये पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या वर सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू भगवंती बरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक चड उदी गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikam lutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, sodansa chamokan lastoli, sanuna kai mai mokachi, paumai. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या Noman Maria वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria आमेन. कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman आमेन. Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Noman Maria कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपण मिळले सर्वेस पोचत आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पोच जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या.
चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman आमेन. Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ वर सगल्या सकाळ आत्म्यांक, सगल्या ओ करून आत्म्यांक, चड ओ गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, कृपेन बरले, सुरवेस्पो जटायन साव, श्रमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, Kupenbirale, Surves Pojata, Sao, Stramade to Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbirale, Surves Pojata, Sao, Stramade to Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbirale, Surves Pojata, Sao, Stramade to Sudayun, Sudayun Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatka, Kam Chipatka, Nivaram Kam Panatlia Nivaram Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Chod Odi Guras Kurun Aslalya. Chod Guras Aslalya. Noman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात, ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Mai ikaw,
쏟아져 참혹한 라스토리 사누나 갈마이 모가치 오마이 오마이 요마이 요마이 개념가 도셔 고pan 고pan 오마이 오마이 요마이 요마이 개념가 도셔 고pan. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore Rani tu sorka samsarachi Sodansa chamokan lastoli Sanuna kaimai mokachi Paumai Yomai, Yomai, Geyamka, Dusha, Gopan, Gopan, Pamai, Pamai, Yomai, Yomai, Geyamka, Dusha, Gopan. Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba Kani Puta Kani Poitratmyang. आदी आता आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. Baba Kani Puta Kani Poitratmyang. आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Kupen Murale Service Porchata Saustra tu Sudaim Sudaim Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim sdev put Jesu. भगवंती रे देवाची माई बाप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapa kani Puta kani Puetrotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O majamogacha Jesu ugosam kam cipat kam nivaram kam panatlia ujantli. War sorkar subliotmian pun kulchor rozaslolia. चो तो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस वाहून कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमचे बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapa kani Puta kani Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. majamogacha Jesu ugosam kam cipat kam nivaram kam panatlia ujantli. War sorkar subliotmian o kurun chod zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman bari kupen bulile surves pojatayan sausramade tu sudaim put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pochatayan Saus, Ramadatu Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O म्हज्या मोगाचे O म्हज्या जेजू मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार काणपणांतल्या आमकां उज्यांतली वर सरकार वर सगळ्या सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड आत्म्यांक गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळ्ळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल Tu mori mai dishkalamchir somistu shaboryanchir Tu mori mai dishkalamchir somistu shaboryanchir Rakam katu pawam katu soramchir guchi Vignan Rakam katu pawam katu soram chiku chivignan Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world.
Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodor amchir kaklutichi Doya mai Aisap somesta chi me porvako vinakayan jamak nyachi Doya mai Aisap somesta chi me porvako vinakayan jamak nyachi I love my magum mozo tushi ubartonado amchir kaklutichi Doyat mai Aisap somesta chi me porvako vinakayam jamak nyachi
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वे स्पोजटायन सावस्त्रमध्ये तू सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puidrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogache O Moja Jesu, Mogache Bugosam Jesu, Kam Bugosam Chipatka, Kam Chipatka, Nivaram Kam Panatlia Nivaram Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Chod Odi Guras Kurun Chod Aslalya. Guras Aslalya. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutsche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल Let's sing to the Lord as we
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozutushi ubar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan chamak nyachi doyang mai Aisap somesta chi me porvako winakayam chamak nyachi. Ailamai magum mozutushi ubartonodon amchir kaklutichi doyan mai Aisap somesta chi me porvako winakayam chamak nyachi doyan
porvaku rinakayam chamanyachi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Muma आमेन. Bapa kani Puta kani Pavitra Atmyan. आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, कृपण भरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं सुदैवचं पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupen Maria, serves portatai saus, Namade to Sudev to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणांतल्या वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदीक गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळ अशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolore, ranitu sorka samsarachi, sodansa chamokan lastoli, saluna kay maimokachi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माया पापिया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, बुगोस आमकां चिपातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आपापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, पोट चोड गरज असलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचटाय साव, श्रमदे तु सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman आमेन. Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Mo'y आमेन. mapapak, kaniputak, kanipuitrot miyang, आदि आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. mocha mogacha Jesu, ugosam kam cipatka, nivaram kan panatlia ujantli, Warsokar sokliat mya, Okurun chod Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman आमेन. Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Servis Pojatayan Saus, Ramadat Sudaim, Sudaim Suput Jesu. Bagyan timbre devachi mai ampapya kati vinoti kor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Mo'y mapapak, kaniputak, kanipuitrot miyang, आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha ugosam Jesu, kam ugosam cipatka, kam cipatka, nivaram kan panatlia nivaram kan panatlia ujantli, ujantli, Warsokar sokliat Warsokar miyang, sokliat Okurun miyang, chod Okurun gurat chod aslolia. gurat aslolia. Naman Raniye, Kakutiche kaklutche Maye, maye, Tunski tunski amche amchen jibit, amrut ani borwaso. Ami podeshi evichi balkan, tuka ulomata. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना
आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक
सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले
आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापाक सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman मेन. Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, cupen Maria, serves pocetayan sa, sramade tu sadayon, sadayon su put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patkan, kamci patkan, nivaram kaim panatlia nivaram kaim ujantli, panatlia ujantli, vor sorkar vor subliat sorkar myan, subliat o kurun myan, chod odi gurat kurun aslalya. chod gurat aslalya. Naman raniye, Kakutici kaklutce mai, maye, तुझ tunske amche jivit, amrut ani borvaso. Ami pordeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest.
một yêu cha ngồi đang sút tha một cột một cha cột đang một thôn nó thọ yêu cha Bapa maka at mo dila Povitat mo chil đeo la maka povit corunata ma fishani sotos priti muchang porkon corunata Povitat mo chil đeo la maka povit corunata ma fishani sotos priti muchang porkon corunata Duki sali kansa puso Patyang mafi naron pavo Sosar kotlun davo korum Papan maka at modila Povitat mo chil deola maka povit corunata ma fishani sotos priti muchang porkon corunata Povitat mo chil deola maka povit corunata ma fishani sotos priti muchang porkon corunata Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Place among us and inspire lives that praise you day by day. Farmers draw your people near when our love draws weak or cold. Free our frozen hearts from fear, that in stormy may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts, their farmers all, many splendid part in you. We embrace the work, the call. You are making all things new.
saros naiti sorga veli kurbengo sateliaci tu preskai tu bon deva babace tene baban masaini utor kawan tonanle Amcha monangus bakti tansang moga usala usok soy makamgenya ninutori di kota daunay amcha dusmana Shakti Vigasodangkan Sokle Luksan Matang Siya Morya Margarang Kanglang बापाचे पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां
आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyan. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. O माझ्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kupen Murle, Service Pojatai, South Namade to Sudan, Sudan to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार No आमेन. man bere kupen berele serves pojata in saus temade tu sudai Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार No आमेन. man bere kupen berele serves pojata in saus temade tu sudai Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. bapak ani putak ani poetrotmiang. आदी आतां आनी सदां सदां काल O आमेन. moja mogache Moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam cipatka, kam cipatka, nivaram kan nivaram konatlia kan ujantli, konatlia ujantli, vod sokar vod sokliat sokar mia, o kurun mia, chod o goros kurun chod aslolia. goros aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तू सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तू सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे बुगोस जेजू, आमकां आमची बुगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणांतल्या वर उज्यांतली, सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चोड उदीक गरज करून आसलेल्या चोड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांचो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदां काल When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदे तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां चिपातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान, हो करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोजटाय, सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbalile, Serves Pochatayan Sao, Sramade Tusadayun, Sudayun Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak ani Putak ani Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram panantlia kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suglyat sorkar myan, suglyat o kurun myan, chod odi gurat kurun aswalya. chod gurat aswalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळका तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यान, सगल्या भोव करून आत्म्यान, चोड भोव गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्व स्पोर्ट आहे सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Maria, Serves Pochatayan Saus, Ramade to Sudavan, Sudav to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन O moja mogache मोज्या Jesu, मोगाच्या bugosam Jesu, kamchi bugosam patkan, kamची patkan, nivaram kaim panatlia nivaram panatlia ujantli, ujantli, vor sorkar vor suglia sorkar atmyan, suglia mokurun atmyan, chod udik gurat kurun chod aslolia. gurat aslolia. Noman raniye, Kakutici kaklutci maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचताय, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक, ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता
तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen-Marilei, survespo jatayin saus, namade tu sudaim, sudaim tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram konantlia konantlia ujantli, ujantli, vor sokar vor subliat sokar myan, o kurun subliat chod myan, gurat kurun aslolia. chod gurat aslolia. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, Tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take
thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou fount of life and fire of love and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori abot yêu cha, ngồi đang sút tha por god por cha, god đang por thun na thor yêu cha, baban maka at mo dila, povitat mo chil đeo la, maka povit coronata, ma fishani sotos priti, mochang porcon coronata, povitat mo chil đeo la, maka povit coronata, ma fishani sotos priti, mochang porcon coronata. Duki sali tanza muso, patyang mafi naron pavo, sosar potlun navo korum, baban maka at modila, povitat mo chil deola, maka povit coronata, ma fishani sotos priti, mochang porcon coronata, povitat mo chil deola, maka povit coronata, ma fishani sotos priti, mochang porcon coronata.
affection, love that's real. Open hearts, affirm us all. Many splendid body in you. We embrace the work, the call. You are making all things new. Rodznaradmia divune, amcia odmian miradko. Tuve Lazarus naiti, sorga velikur bengo. Sateliaci tu prescai, tu bon deva papace. Tene papat masaine, utol kawan tonante. Amcia bonamus bhakti, kansam boga usalai, usok soima amnenia, nirutariti kotai, daunai amcia dusmana, shanti vigasodakai, sogle luksan matangcha, moria margaram kanga. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे
आमच्या बापा सुरकेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव स्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माया पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां चिपातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, मुगोस आमकां चिपातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, पोट चड गरज असलेल्या. चड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय साव, श्रमदे तु सदैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Poetrot Miang. आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. moja mogacha Jesu, Jesu, ugosam kam cipatka, nibaram kan panatlia ujantli, Word Sarkar Sokleot Miang, Okurun Chod Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवड. Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devachi Mai Ampapyakati Vinotikor आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, ani Putak, ani Poetrot Miang. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogacha O moja Jesu, mogacha ugosam Jesu, kam ugosam cipatka, nivaram kan panatlia ujantli, Word Sarkar Sokleot Miang, Okurun Chod Goros Aslolia. Naman Raniye, Kaklutche Maye, Tunski amchen jivit, amrut ani porvaso, Ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta.
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्योन ती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the ground, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरू चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां निवार आमकां निवार कोणातल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक सगल्या ओ करून आत्म्याक, चोड ओ गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Bulele, Surves Pochata and South, Stamade to Sudev, Dev to Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, war sarkar war subliat sarkar myan, mokurun subliat chod myan, gora kurun chod zaslalya. gora zaslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, Tuns tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदाकाल. To search for the
पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचें मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता
तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria, cupen-belele, survespo jatayan sao, sramade tu sudaim, sudaim suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam cipatka, kam cipatka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun gurat chod aslalya. gurat aslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके tunske amche jivit, amrut ani borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. Let's sing to
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माही पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माही पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माही पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माही पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माही पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आधी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा, तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Lei, serves pocetaen sau, stramadet sudaivun, sudaiv put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, vor sarkar vor subliat sarkar myan, subliat o kurun myan, chod odik gurat kurun asvalya. chod gurat asvalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso. Ami परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर